राती कासावले ह्या घरान वीज पडली. पळयात, नळे सगळे फुटून विजेन ह्या घराचें कशें नुकसाण केलेलें आसा तें पळय. वणटीक पळय कसो उजो पेटलेल्या भाशेन वणट एके सायडीक एके बॉर्डरीक कशी काळी जाल्लेली आसा. तरी बरें घरांच्या कोणाक कांय जावंक ना, पूण घराक बरी व्हडली नुकसाणी जाल्लेली आसा. विजेचो प्रमाण इतको व्हडलो आसलेलो की नळे फुटून घरांच्यो सगळ्यो वस्तू चडश्यो पिड्ड्यार जाल्लेल्यो आसा. पळया घर कशें विजेच्या धपक्यान पळय क्रॅक सुद्दां गेलेले आसा वणटीक. हे कासावलेचें घर. राती ह्या घरार वीज पडली. म्हणून जेन्ना गडगडो जाता तेन्ना सगळ्यांनी सावध रावचें. अशी वीज गडगडटा तेन्ना मातशें सेफ प्लेसीर रावचें.